झब्बकन आमच्या फुड्यान एक 10 मिटराक हसवल येता आनी हसवल आमकां समोर येता अशें दिसता. आमच्याकडे कांयच ना हत्यारां. आमी कितें करतले आतां आमकां हसवल मारपाक शकता. 22 वर्सां सर्वीस करता पण थंय सुद्दां हांव एबसेंट रावपाचो प्रयत्न आयुश्य आतां 22 वर्सान हांव 2च दीस एबसेंट आहा. बाकीचे पूर्ण म्हाजें एडजस्टमेंट आसता. सर नमस्कार. तुमच्याकडे निसर्गान बसून एक वेगळ्या प्रकारचं शूट करपाक खूप मजा येता. एक निसर्ग प्रेमी तशेंच तुम्ही लेख बरयला, विविध मूर्ती करतात, मूर्तींचा मी शूट केलोच. तशेंच नॅचरल फ्री होली कलर्स तुम्ही करता, अशें विविध फिल्डांनी तुम्ही रमलेले आसात. हेची सुरवात खंयसून जाली सर? तुमच्या बालपणासून रुजलेली आसली मनानसूनच काय केन्ना एक्चुअली रुजली म्हळ्यार अशी कलाकार आपूण जातलो म्हणून मनानसूनच आसले, बॅकग्राऊंड ड्रॉप आसलो, कशी हेची सुरवात जाली तुमची सरी? गोंयान तशेंच महाराष्ट्रान तशेंच दिल्ली पर्यंत तुमचो प्रवास आसा. दिल्ली पर्यंत तुमकां लोक वळखता. हेजो प्रवास खंय म्हळ्यार कसो सुरवात जालो ल्हानपणासून कशें कितें आसलें? सांगप म्हटल्यार तशें ल्हानपणान कांय ना. बॅकग्राऊंडूय आमचो चित्रकला क्षेत्रांतलो कांय ना आनी निसर्गाचो तसो आमच्या घरान म्हणजे निसर्गाचो कशें आसता, आमी निसर्गाच्या सानिध्यात रावता, डोंगराच्या मुनान रावता, तेका लागून रानान फिरप हें आमचें चालूच आसलें. आनी घरांतले आमचे लोक शेती, आमचे जे बाबा आसा ते शेती करताले, आजो शेती करतालो. हेच्या पलीकडे आमचें तशें कसलो टच नासलेलो. पण चित्रकला ही हांव SSC फेल जाल्या उपरांत म्हाज्या मनान रुजली. म्हणजे हांव खंय तरी वेगळ्या क्षेत्रांत म्हाजी वळख निर्माण करपाक जाय, हेच्या खातीर चित्रकला हांव काम करपाक लागलो. मागीर चित्रकलेचें हांवें पयलीं लाकडांचें तशेंच फातरांचें काम केलें. मागीर 2007च्यान हांवें निसर्ग गणेश ही संकल्पना घेवन वेगवेगळे मटेरियल वापरून म्हणजे बियो, हे आपले झाडाची पारंबे, अशे पानां यांचो वापर, केळीचे गबे असो वापर करून हांवें गणपती तयार केले. आनी हे वेगळ्या प्रत्येक वर्सा वेगळो गणपती. आनी हो सादारण 5.5 फुटाचो, तो बारीक म्हटल्यार 3 फुटाचो, अशा पद्दतीन हांवें गणपती स्टार्ट केलो 2007च्यान. ते आजतागायत हांव एवरी इयर गणपती खातीर काम करता. आनी हांवें एक अशें मनान धरलें की प्रत्येक गणपती करता आसतना चड खर्च करपाक जायना. 1000च्या वयर गणपतीची, आमच्या पुजेक जो आमी गणपती लायतात तेजी सजावट, गणपतीची मुर्ती सोडून जो गणपतीची सजावट 1000च्या वयर रुपया खर्च येवपाक जायना. आनी तेतून ही म्हाजी सजावटीचो भाग गणपती हो म्हाजो, जो हांवें आतां निसर्ग गणेश करता तो. तर हे सगळे 1000च्या भितर जावपाक जाय हें दवरलें आनी अजून पर्यंत तें हांव सांबाळटा. 1000 पर्यंतूच? हय. एक्झॅक्टली काय करता सर सांगा? म्हणजे म्हाका कशें आसता, हांव जर फेविकॉल यूज केलो बॉडी करपा खातीर जाल्यार तेतूनय ते फेविकॉल कशें कमी लागतले. म्हणजे पयल्यान पयलीं सादे पेपर बँड हे करून अशें चुरगळून तेजे बारीक घडयो करून एक दुसऱ्यान अशें लपटोन ते घेवप आनी लास्ट एकूच फिनिशींग पेपर लावप. अशा पद्दतीन म्हणजे 1 किलो जर फेविकॉल लागले जाल्यार खूब जालें, 2 किलोचेर गेले जाल्यार 1000चेर पावता, असो विचार करता आनी कमी खर्चाचेर वचपाचो प्रयत्न केलो. बाकीचे अशें की तुमच्या लेखन चित्राकडे कसो प्रवास जालो? म्हाका लेखना कडेन हाडपाक जाय तुमकां. लेखन क्षेत्रांतलो म्हटल्यार खूब एक व्हडली भितर स्टोरी आसा. हांव विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज, जी आमची एनवायरमेंट फिल्डान काम करणारी संस्था आसा, ही केरकर सरांच्या घरांत सगळी संस्था ही जल्माक गेली आनी हे मेंबर म्हाका सगळे मेळ्ळे. आनी रानान फिरपाचो म्हाजो प्रवास आसा हो दिशा देणारो म्हाजो प्रवास थारलो. आनी थंयच्यान खंय तरी मागीर म्हाका ह्या क्षेत्रा कडेन वचपाक मार्ग मेळ्ळो. तर हांव रानान फिरता आसतना रानान फिरप आनी जेन्ना आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक घेवन वयताले तेन्ना आमची पूर्ण टीम आसताली ती गायड करताली आनी तेतून हांव तेंच्या वांगडा पळोवपा खातीर वयतालो. पण मागीर हळू आमी गायड करपाक लागले आनी फोटोग्राफी करताले सगळे जाण. म्हाका बी दिसतालें खंय तरी फोटोग्राफी करपाक जाय म्हणून. आनी म्हाका केरकर सरान एक आपल्या कसलो कॅमेरा दिलो आनी तूं फोटोग्राफी कर म्हणून. आनी ते फोटो मारता आमचे कडेन भरपूर फोटो जाले आनी रान फुलांचे फोटो आसलेले ते म्हाजे कडेन
एक दीस अशें जेन्ना चाळून पळयता कंप्युटराचेर लॅपटॉपाचेर घातले ते पळयले उपरांत म्हाका दिसलें की म्हाजे कडेन 150च्या वयर रान फुलां आसा. म्हणजे म्हाका तेन्ना दिसताली फुलां चड नासता आनी म्हाजे कडेन आहा ती खूब आसा अशें म्हाका दिसलें. आनी हांवें सराक सहज म्हटलें की ही फुलां आसा पळय हेंचो कितें उपयोग जावंक शकता काय म्हणून. आनी त्या टायमार सरान म्हाका म्हटलें जावंक शकता तूं आनीक थोडे फोटो मार. म्हणजे आजून हांवें फोटो मारपाचो प्रयत्न केलो आनी त्या टायमार म्हाजें हें सगळें आयकप उलयता ते सुबोध जो सर आसा सुबोध नायक म्हणून म्हाजो फ्रेंड आसा आमच्या वेबाचो मेंबर आसा. तेणी म्हाका म्हटलें सूर्यकांत तूं आपलो कॅमेरा थोड्या टायमा खातीर यूज कर आनी थोडे फोटो मार. हांवें 2-3 दीस अशें फिरोन 50 फोटो आनी भर घातली. म्हणजे मेळटा त्या टायमाक आनी बारीक बारीक फुलां पळोवपाक लागलो आनी जवळ जवळ अशी करता म्हाजे कडेन 350 केन्ना फोटो जाले. आनी पुन्हा सरां कडेन गेलो हांव एका आठवड्यान आनी सराक सांगलें की म्हाज्या कडेन खूब आतां फोटो जाले. खूब म्हणजे खूब जाले अशें म्हाका दिसतालें. हे 350 म्हणजे कांयच न्हू तर हांवें 1200 फोटोग्राफ तेज्या उपरांत केले. पण हे 300 फोटो 350 फोटो घेवन गेलो तेन्ना सरान म्हाका म्हटलें तुमकां एक डॉक्टराक मेळयता जे वनस्पतीचे अभ्यासक आसा म्हणपाक लागले. तर म्हाका त्या टायमार तेंच्यांनी डॉक्टर शरद कांबळे हेंकां मेळयले तेंच्या घरा येयल्लेले ते आनी तेंच्यांनी सगळे लॅपटॉपाचेर म्हाका ते लॅपटॉप बी तितले ऑपरेट करपाक कळनासलें पण हे म्हाजे फ्रेंड सगळे आसलेले तेंच्यांनी ते लॅपटॉपाचेर सगळे लोड करून तेंचे व्हरोन दाखयले आनी ते सगळीं म्हाका बॉटनिकल नांवां जी सांगपाक लागलीं ही म्हाज्या खातीर खूब कठीण आजुनूय कठीण वयता कारण तो खूब व्हडलो विशय आसा आनी सायंटिफीक नांवां आसता पळय ती कळपाक उच्चारणाक बी म्हाका कठीण जावपाक लागलें. पण आमची लोकल नांवां म्हाका येतालीं. हांव तेंकां किनळ मारण न्हाणो अशें सांगत रावतालो ते म्हाका आपली नांवां आपल्या पद्दतीन नांवां सांगताले. म्हाका म्हणपाक लागले हे घेवन तुमी एक दीस आपले युनिवर्सिटीन या म्हणपाक लागले. युनिवर्सिटीन गेलो. युनिवर्सिटीन गेल्या उपरांत थंयसर म्हाका तेंच्यांनी डॉक्टर जनार्दन सर आसा तेंच्या वांगडा मेळयलें. मागीर ऋतुजा कोलते हेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन मेळयल्या उपरांत हांव व्हडलो कोण तरी फोटोग्राफर आसा आनी पर्यावरण क्षेत्रांतलें खूब काम केलां अशें दिसलें आनी तेंच्यांनी म्हाका बॉटनिकल सगळीं नांवां दिलीं आनी ही नांवां हांवें सरांक सांगली म्हाका तेंच्यांनी दिल्या म्हणून आनी तेंच्यांनी सांगलें हें सगळें सांबाळून दवर म्हणून. आनी हे 2016च्या पयलीं आनी 16नूच कितें जालें सरान म्हाका एक कॉल केलो आनी म्हणपाक लागले सूर्यकांत तूं एक आर्टिकल बरोवपाक जाय म्हणपाक लागलें आनी धबधब्यांचे तुज्या कडेन फोटो आहा ते आपूण पळयल्या रे म्हणून तेचेर तूं एक आर्टिकल बरय म्हणलो. हांवें खंयच्या धबधब्याचेर बरयतलो आनी कसो बरयतलो हांव 10वी फेल म्हाका धड वाचूंक येयना अशें म्हाका दिसतालें पूण बरोवन हाड म्हणपाक लागलें. हांवें तें बरयलें आनी सरां कडेन घेवन गेलो. त्या टायमार म्हाजे दोळे बी येयल्ले म्हूण म्हाका खूब त्रास जातालो तरी ते हांवें कशे बशे दोळे धाप उगड करून बरयले आनी घेवन गेलो सरांचे कडेन. सरान तें आर्टिकल पळयलें आनी म्हणपाक लागलो खूब बरें बरयलां म्हणपाक लागलो तूं. थोडेशे काही शब्द रस्व दीर्घ आसले तेंच्यांनी दुरुस्त केले आनी म्हाका म्हणपाक लागले पुन्हा एकदां पेपरार बरोवन काड म्हणपाक लागले. ते काडल्या उपरांत म्हाका म्हणपाक लागले पळय बरयतना लक्ष दिना म्हणपाक लागले. आजून एकदां बरय म्हणपाक लागले आनी नीड अक्षरान बरय म्हणपाक लागले. कळपाक जाय म्हणपाक लागले कित्याक फोटो मारून धाडटले आनी तेन्ना ते बरयले आनी फोटो मारलो आनी धाडलो आनी पयलो लेख म्हाजो नवप्रभाचेर छापून येयलो आनी हो लेख छापून येयल्या उपरांत खूब जाण समजले की हांव बरयता खूब वर्सां जालीं बरयता आसतलो कित्याक हे लोकांनी म्हाका फिरताना बी पळयलो न्हू. तर म्हाका खूब आमचे गांवांतले फ्रेंड आनी कोण मेळ्ळेलेच म्हाका म्हणपाक लागले तूं खूब बरयता न्हू तुजे खूब पेपरांनी छापून येयल्यात अशें म्हळें. हांव एकूच लेख तेन्ना बरयलो म्हूण लोकांक खूब दिसतालें पूण हो खरेंच तेंच्यांनी जें चिंतलेलें पळय तें फुडें स्टार्ट जालें. आनी 2016 भाईन मागीर म्हाका ऑक्टोबरान म्हटलें की सूर्यकांत तुजे जे फोटो आहा पळय तेंचेर थोडे थोडे बरय म्हणपाक लागलो आनी बरीत म्हणपाक लागलो आतांच ह्या 10 दिसां भितर जावपाक जाय. म्हाजेर पुन्हा प्रेशर येयल्ल्या सारको जालो आनी हांव 50 झाडांची म्हायती 20-20 ओळींनी बरयली आनी घेवन गेलो सरां कडेन. ती सरांनी दुरुस्त केली पुन्हा हें केली आनी म्हाका म्हणपाक लागलो आतां पुस्तक जावपाक जाय. खंय तरी म्हाजें मन आनंदीत जालें कित्याक पुस्तक जाता आनी ते म्हाजे बारीक एक पुस्तिका इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रॅगेन्झा रान फुलांचो सुगंध म्हणून 500 पुस्तकां तेंच्यांनी छापली आनी खूब लोकप्रिय आनी एका म्हयन्या भितर पुस्तकां तेंच्यांनी ना म्हणून म्हाका सांगलें सगळ्या लोकांक. मजा कसल्या न्हू आनी खूब लोकांनी म्हाजी पुस्तकां उचलून धरलीं त्या टायमार आनी थंयच्यान म्हाजो स्टार्ट जालो प्रवास बरोवपा खातीर. मागीर 2018 म्हाका तरूण भारतांतल्यान संदी मेळ्ळी
आनी हो 2016 ते 18 मदलो जो गॅप आसलेलो पुन्हा एकदा बरोवपाक सुरवात केली हांवें. म्हणजे बरयतालो पण कमी बरयतालो. म्हाका तेन्ना विजय पाटील सरान सांगलें की सूर्यकांत 20 ओळींनी जायना रे. पेपरार येवपाक म्हणपाक लागलो. जवळ जवळ 200 ते 300 शब्द बरोवपाक जाय. हांवें मागीर 250चे अशें धरलें टार्गेट आनी बरोवपाक सुरवात केली. आनी कोवीड काळाच्या पयलीं 2018च्यान प्रवास जो स्टार्ट केलो 1.5 वर्सां भितर म्हाजे 362 आर्टिकलां तरुण भारत संवाद पेपरांतल्यान पब्लीश जाली. आनी म्हाका घेपाड लोकांचे फोन येवपाक लागले. जे जे वाचताले आनी तेंच्यांनी फोन नंबर जेन्ना घालपाक केले स्टार्ट म्हाज्या मोबायलाचो नंबर जेन्ना पेपरार छापून येवपाक लागले, महाराष्ट्राच्यान किंवा आमच्या गोंयाच्या काना कोपऱ्याच्यान म्हाका फोन येवपाक लागले. पयलोच जेन्ना आर्टिकल येयलो तेन्ना काणकोणच्यान फोन येयलो आनी म्हाका खबर नासलें अमक्याच दिसा स्टार्ट करतले म्हणून. दसऱ्याच्या 8व्या दिसा म्हाजो पयलो लेख जेन्ना छापून येयलो तेन्ना तो अर्जून झाडाचेर आसलेलो. पयलो शिवणचेर आसलो, दुसरो अर्जून झाडाचेर आसलो. आनी अर्जून झाडाचेर जो लेख येयलो पळय तो हांव न्हिजलेलो आसलो. तो म्हाका फोन येयल्या बरोबर हांव उठलो, कॉल वाजले ते उठलो आनी उखल्लो. तेन्ना तो म्हाका म्हणपाक लागलो तुमी बरें बरयता, तुमी कोण टिचर आसा काय म्हूण. म्हाका खंय तरी अशें दिसलें हांव आनी टिचर. हांव 10वी नापास. हांवें पुन्हा पुन्हा ना म्हटलें हांव 10वी नापास आसा. पण तुमचें बरयता तेज्या वयल्यान दिसना तुमी 10वी नापास आसतले अशें म्हणून. आनी थंयच्यान जें स्टार्ट जालें पळय आनी म्हाका आठवड्या भितर 3-4 तरी कॉल येताले म्हाका. आनी मागीर जवळ जवळ म्हाका 200च्या वयर लोकांनी कॉल केले. तितून डॉक्टर्स आसलेले आयुर्वेदाचे किंवा आमचे गांवांत खेडेगांवांतले लोक असो खूब लोकांनी आनी सादारण 50 ते 70 वयोगटांतले लोक म्हाज्या खूब संपर्कांत येयले. आनी म्हाका म्हणपाक लागले तुजें हें पुस्तक जावपाक जाय. आनी आतां तो दीस येयल्लो आसा. येणाऱ्या काळांत म्हाजें गोमंतकातील पुष्पवैभव हें म्हजें पुस्तक येतलें. 361 हे सगळे येतले. ना तर कशें आसा हो 361 जी 62 जी आर्टिकलां म्हाजी प्रसिद्ध जाल्या पळय तेतूंतली हांवें सद्या 150 आर्टिकलां सिलेक्ट केल्लेली आसा. कारण पुस्तक प्रकाशन ही बारीक गोश्ट ना. खूब आर्थीक सहाय्याची गरज आसता. आनी हें म्हाका थोडोफार हातभार मराठी अकादमी कडल्यान लागलेलो आसा. कारण हें म्हाजें पुस्तक मराठी अकादमीन सिलेक्ट केल्लेलें आसा प्रकाशना खातीर. तेंच्यांनी म्हाका आर्थीक मदत केल्या. आनी हें पुस्तक म्हाजें आतां मार्च एंडींग म्हटल्यार कंप्लीट जाता. तेका लागून तुमकां खूब खूब शुभेच्छा सर. धन्यवाद. सर आनी एक अशें मनांतसून विचारपाक दिसता की कोणी खंयच्याय फिल्डान कितें करूं सर, एक मेन सपोर्ट जाय पडटा तो फॅमिलीचो. तुमकां सपोर्ट कशें सपोर्ट गावलो फॅमिलीचो, कसो कितें सपोर्ट गावता? कारण अशें आसता न्ही की सपोर्ट गावना जाल्यार खंय तरी मनीस फाटीं सरता. कितली कला आसली जाल्यार फुडें वचोंक कांय दिसना. सो तुमकां फॅमिलीचो सपोर्ट कसो कितें गावलो सर? गावता? म्हाका आमच्या पूर्ण फॅमिलीचो सपोर्ट आसा. पयलीं दिसतालें तेंकां की काम करप आनी आपली फॅमिली सांबाळप. पण हांव म्हाजी जिद्द सोडूंक ना आनी हांव तेंकां सांगतालो काम हें करतलोच. हांव कामाक म्हाजें एबसेंट रावप म्हाका आवडना. हांव जास्तीत जास्त कशें एडजस्टमेंट म्हाजे कामा कडेन हांव चड म्हणजे वेळेचें बंधन सगळें पाळून हांव आतां 22 वर्सां सर्वीस करता. पण थंय सुद्दां हांव एबसेंट रावपाचो प्रयत्न आयुश्य आतां 22 वर्सान हांव 2च दीस एबसेंट आहा. बाकीचे पूर्ण म्हाजें एडजस्टमेंट आसता. म्हणजे हे बारीक बारीक गोश्टी शिकपाक जाय. तर म्हाजे फॅमिली जी म्हाका आसा ही हांव जेन्ना जेन्ना रानान फिरपाक वयतालो तेन्ना म्हाका पयलीं म्हणटाली बेग्यान येवपाक जाय, टायमाक उशीर करपाचो ना. भुरग्यांक घेवन वयता आसतना तूं एकटो फिरता तो बरो आसा. लोकांच्या भुरग्यांक कितें त्रास जावपाक जायना. दुसऱ्याचे फॅमिली ज्या घरा कडेन सोदपाक येवंक जायना. हांव सगळें पण हांव फिरता आसतना हे सगळें म्हाका तेंच्यांनी आयज आमी आतां फिरपाक घाटाक वचपाक चल्ल्या घाटाक वचपाक जाय, जंगलांनी फिरपाक वचपाक म्हाका डबो बी करून दिवपाचें काम करता. म्हणजे म्हाका पूर्ण सपोर्ट आसा. इवन पाणयाची बॉटल घेवपाक जाय, पाणी बॉटल घेतला काय हे सगळे विचारून म्हाका घरांतली धाडटाली. आनी मागीर बायलेनूय म्हाका पूर्ण तितून सहकार्य केलं. आतां म्हाजी भुरगीं सुद्दां म्हाज्या वांगडा फिरपाक येता. खूब म्हणजे म्हाका दिसता की येणारो काळ खूब सोंपो आसा आनी म्हजी पूर्ण फॅमिली भितर इनवॉल्वमेंट आसा. सर तुमी खुबश्या रानांनी सुद्दां फिरला, खुबश्या रानांनी फिरता सुद्दां, भुरग्यांक घेवन गेल्ले आसा तुमी सांगलात प्रमाणे दुसरे टूर मारता. थंयसरले एक्सपिरियन्स तुमकां वेगळे वेगळे आसतले सर. थोडे एक्सपिरियन्स आमकां जर शेअर करता जाल्यार तुमी. तर रानांनी फिरप हे
दिशा दाखवणारे हे ठरले आमचे वेबाक लागून. म्हणजे वेबान आमी रानांनी फिरप आणि रानातले वेगळेपण जाणून फिरप हो भाग असलो. आणि हे आमी फिरता आसतना आमी आतां कितें आमची म्हादय आसा पळय, ही म्हादय कर्नाटक सरकारान जे आतां धरणां बांदपाची ठरयल्या, तर हेचेर खंय तरी अभ्यास जावपाक जाय. म्हादयची जंगलां आसा पळय, म्हादय अभयारण्यांतली, तेचेर तेजो इफेक्ट कितें जातलो. ह्या प्रवासा खातीर आमी 2016 आमी सुबोध नायक, हांव आनी गजानन शेटये अशे 3 जाण आमी म्हादयचे 4 दीस आमी जंगलांत रावलेले आसा. म्हादयची मेन जी ब्रांच आसा तेच्या भितर आमी 4 दीस रावले. तर थंय आमी वयता आसतना खूब आमचो वेगळो अनुभव, कारण लोकवस्ती पासून जे संपर्कूच ना अशा डीप जंगलात 22 किलोमिटरचो प्रवास आमी 4 दीस करता. आणि ह्या 4 दिसान सकाळी आमी आमगांवांच्यान सुरवात केली पळय, आणि आमगांवांच्यान आमी सांजचे बैल नदीत पावले. आणि थंय सांज जाली. सांज जाल्या उपरांत आमकां अशें फुडें वचपा खातीर वाट बी सांजची कळोन येना जंगलांनी. त्या टायमार आमी 2 धबधब्याच्या मदीं एक रात आमकां घालोवपाची लागली. एक्झॅक्टली म्हटलें. हय, म्हणजे वयरसून एक धबधबो पडटा, तो धबधब्याचे आमी उतरले आणि सकयल आमकां न्हंय मेळटली आनी बरें आमकां फुडलो प्रवास जातलो म्हणून आमी उतरले. तेन्ना आमकां खबर नासलें की आनी एक सकयल धबधबो आसा. तर ते 2 धबधब्याच्या मदीं आमी उरले. म्हणजे वयल्यान धबधबो पडटा, वयर येतले जाल्यार सांज जाल्या, वयर वचून रानांत खंय रावतले. म्हणून आमी सकयल वचपा खातीर म्हणून गेले, पण थंयच रावले. आणि मागीर आमी ते 2 धबधब्याच्या मदीं एक रात काडली. ह्यो आमच्या खातीर 3 जाण. आमी केन्ना खूब व्हडली टीम घेवन आमी खूबदां रावल्या रानांत, पण 3 जाण आनी ज्या जाग्यार कोणूच ना अशा जाग्यार आमी 3 जाण फर्स्ट टायम रावले. मग तुम्हाला भंय बी नसो दिसोंक ना की वाघ खायत, कोण येयला खायला बी जाय? जनावरांचो म्हाका तर खरें म्हाज्या आयुश्यांत जनावरां पासून असो चड भंय दिसना. कारण कितें आसा, आमी जशे अशें एक धरया की गाय आसा जाल्यार गायचें वासरू आसा आनी तेका जर आमी डिस्टर्ब करपाक वचत जाल्यार आमकां गाय त्रास करता. म्हणजे जनावरांचें प्रत्येक जनावरांचें अशेंच आसता. म्हणून आमकां तर केन्ना अशें दिवन आमी अस्वल सुद्दां लागच्यान पळयला. तर हेज्या फुडें तोच भाग आसा की आमी म्हादयच्यान दुसऱ्या दिसाचो जेन्ना प्रवास स्टार्ट केलो पात्रांच्यान उतरता आसतना, तेन्ना म्हादयन जेन्ना आमी एंट्री मारली आणि आमच्या कडेन 3गां कडेन कॅमेरा आसा, आमी फोटोग्राफी करता. झब्बकन आमच्या फुड्यान एक 10 मिटराक अस्वल येता आणि अस्वल आमकां समोर येता अशें दिसता. आमच्या कडेन कांयच ना हत्यारां. आमी कितें करतले आतां, आमकां अस्वल मारपाक शकता अशें मनांत त्या टायमार येयलें. आणि मान ह्या गांवांत 1 म्हयन्या पयलींच असोच एक एटॅक जाल्लो आणि तेतून एक बायलेक मृत्यू जाल्ली. म्हणजे अशें जर आमचेर केलें जाल्यार 1 म्हयन्यांत, म्हणजे भंयच आमकां दिसलो त्या टायमार. आमी 3गूय जाण एकत्र येयले आणि व्हडल्यान आवाज केलो. ते अस्वल पळोवंक लागले. म्हणजे आमच्या मनान पुन्हा कितें जालें, अस्वल आवाज केलो पळयटा. आनी आमी थंयच्यान फुडें गेले. मागीर थंय सकयल गेले आनी एक वांद्राची खडी म्हणून एक भाग आसा, ओके. थंयसर गेले. आणि वांद्राची खडये कडेन थंय धबधबो आसा. वांद्राची खडे म्हणजे एक न्हंयचो असो आमच्या म्हादयचो भाग आसा, जे एक म्हादय न्हू अशे 2 व्हडल्या फातरांच्या मदच्यान न्हंय येयल्या. आणि तो पळोवपाक एक सादारण 20 मिटराचो सुमार हायटीचो एक फातर आसा. आनी तेका मदीं जशें चर मारिना कोणी अशा पद्दतीचें दृश्य आहा. आणि वयल्यान तो म्हादयचो जो फातर आसा, वांद्राची खडी म्हणटा ती एक दुसऱ्याक लागीं लागीं येयलेली आहा, जेणे करून तेजे वरसून वानरूच एक दुसरो ह्या सायडीच्यान त्या सायडीन म्हणून तेका वांद्राची खडी हें नांव थंय मेळ्ळें आसा. आणि त्या धबधब्या कडेन आमी पावले आणि दनपारचो टायम जाल्लो. आमी जेवण केलें आणि पुन्हा आमचो प्रवास स्टार्ट करपाक आमी सगळे कॅमेरा बंद बी केले. आणि आमी बॅगा फाटीक लावपाक म्हटल्यार अस्वल येयलो. आतां आमच्या कडेन पुन्हा भंय. पूण आमी त्या टायमार 3गूय एकी कडेन येयले आणि एका फातराच्या आडोशाक गेले. अस्वलान आमकां पयलीं पळोवंक नासलें. आमी फातराच्या आडोशाक गेले आणि आमी चेन जेन्ना बॅगाची ओपन करपाक लागले, तेका सावंड येयलो की काय खबर ना. तेणी आमच्या सायडीन पळयलें आणि आमी फोटो काडपाक सुद्दां मेळना. ते अस्वल घे पळपाक लागले. पण अशें म्हणजे अस्वलाक आमी लागच्यान पळयल्या, गवेरेडे पळयल्या, बिबटो वाग पळयला, अशीं खुबशीं जनावरां आमी बारीक खूब जनावरां पळयल्या, मेरू शिंगाडे. हे सगळे आमी रानांत फिरता आसतना
प्रत्यक्षात पळयलें. आमच्या कडेन जरी कॅमेरा बारीक धाकटे कॅमेरा असल्या कारणान आमी फोटोग्राफी करूंक शकना, पण खुबशीं जनावरां आमी पळयल्या. तर आणीचे असे एक्सपिरियन्स तुमचे सांगा जंगलातले एक आयकपाक एक वेगळीच मजा येता म्हाका. 70रीन त्या जंगलात अशी आमी महाराष्ट्र बॉर्डर एरियाची जंगलां, कर्नाटकच्या बॉर्डर एरियाची जंगलां फिरल्या. एक गवाळेचे आमी धबधबो पळयल्या. तर अशी आमी खुबशीं जंगलां फिरल्या. पण आमच्या 70रीनूच एक असो भाग आसा, एक नॅचरल पूल जसो आसता पळय तसो. एक फातर आसा आनी फातराच्या मोच्च्यान न्हू मदीं एक खांबो कसो आहा तेका. दोनूय सायडीच्यान उदक पयलीं व्हांवतालें, आतां एकच सायडीच्यान व्हांवता. म्हाका म्हणपाक लागले एक म्हाजो फ्रेंड, आमच्या थंय एक असो फातर आसा, या म्हटलें पळोवपाक. आनी तेका एक मदींच असो फातराक एक गुफा कशी आहा. तर हे म्हाजे सगळे जेन्ना चित्र तेणीन हें सांगता कथा जेन्ना सांगतालो तेन्ना चित्र म्हाज्या दोळ्या फुडें येतालें आनी हें पळोवपा खातीर म्हाजी इच्छा आसली. मागीर आमी 2004 हें जेन्ना पळयलें तेन्ना आमचे कडेन सादे कॅमेरा बी आसले. पण आमी गेले थंयसर पळयले ते सगळे कसो पूल आसा पळय हो पळयलो. हो पूल बी खूब कितें तरी शिकोवन वयता. म्हणजे निसर्गान सुद्दां अशें तयार केल्लें की ह्या सायडीन त्या सायडीन वचपा खातीर. तर हे सगळे पळोवपाक मेळ्ळें. आमी खूब फावटी रानान फिरता आसतना आमकां वाटो फुडल्यो खबर नासता. खंयच्या तरी फातराच्या एकदम टोकार पावप आनी कशें उतरप काय हो सुद्दां खुबशे प्रसंग आसता. मागीर झाडाचेर एका खंयच्या तरी टकीर चडप आनी मुळा कडेन देंवप अशें जातालें. आनी भितर आमचे कशें आसतालीं बॅगां आसतालीं. म्हणजे प्रवास करता आसतना सदांच बॅगां फाटीक लावची पडटा, कारण आमकां खावपाक पाणी जाय आसता. पाणी खंय मेळटलें खबर नासता. तर हे सगळे फिरता आमी कंटिन्यू 7-7 तास 8-8 तास आमचें चलप आसता दिसभर. सोसोगडा सारक्या आमी जेन्ना वयता तेन्ना एक फावट आमी सोसोगडाचेर गेल्ले. म्हणजे आमी खूब फावटी सोसोगडार गेले, पण हालींच आमी कोविडा उपरांत एकदां गेल्ले. आनी येता आसतना आमी थोडेशे दोंगर हो असो आसता उंच, आनी वयरच्यान जेन्ना उतरता तेन्ना थोडोसो जर भाग आमी वयर आमी 1 मिटराचो डिस्टन्स आसता, पण सकयल पावता म्हणसर 1-2-3 किलोमिटरचो डिस्टन्स जाता. अशा पद्दतीन आमचो अनुभव जालो तो. आमी वयरसून जेन्ना उतरताले तेन्ना आमी सरळ पावतले थंय अशें दिसलें. आनी चुकोन आमी एक दुसऱ्याच भागान पावले. आनी रातचे आमी 1:30 एका व्हाळांच्यान देंवत देंवत आमी येयले आनी पिस्त्याची कोण म्हणून जें आसा थंय पावले.